एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट ऑफ Panchayat Chalo Abhiyan, I Vasco Yellow. What were the major grievances that were discussed? Well, major grievances was as far as the MMC is concerned. They are having a lot of problem as far as the garbage is concerned. Now, as far as waste management is concerned, we are doing our bit, whatever is concerned us. Now, they have got a staff problem because they are running short of staff, and then they don't have proper drivers and all. They have got a vehicles, but they don't have the drivers. I said our honorable minister for this thing, urban development will be coming to your city tomorrow. So you just put up this issue to the minister. I'm sure minister will do the needful. As far as our revenue department is concerned, our revenue, I think Deputy Collector Mamlara is sitting somewhere in this thing, Ravindra Bhavan. And there were some issues as far as some dues were pending with the CCP. So I said we will clear up those dues. And we are looking also for a place. We told them to identify basically a place to have a revenue bhavan in Vasu. So there was an administrative building that was identified long back, and since then they're looking for a place. So anything in the process now? I just spoke to the Mamlar. Mamlar said that he has already put up a proposal to the collector, identifying a place, a communal land which is available. So I will follow it up with the collector. Tomorrow I will be in Margao. So I will follow it up with the South Goa collector, and I will expedite it. Be rest assured that you will have a revenue bhavan in Vasco. So there was some plans to have a garbage treatment plant at Verna. Anything on that, sir? No, nothing at present. Because what is when we are having a plant in Bainginian now. Because one we have in Saligaon, one we have in this thing Kakoda, and one is in now Baingini we are going to have. Okay. So I think we should not have too many plants, and then will be less of garbage. Yes. So basically, as and when the need arises, I think we have said that they should put up at least 25, between 25 to 50 tons of plant here itself. So that should be able to cater to these three constituencies. Sir, leaving aside your department, anything on the smart city in Panjim? Any update on that? Because now I came to visit Vasco, and smart city remains in Panjim. No, caving in work is in progress. So I cannot tell you about the caving part of the road. So I only have assured that by 31st May the works of the smart city will be complete. yes, We are just following up on yes, sir. There was one question raised by one of the councillor about. Asteroid, Ramita. Sir, Hi, how are you? good, sir, good. It's nice to visit your place. Yes, sir. Yeah. Thank you so much for. जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिस आसा मामलेदार आसा कलेक्टर आसा हेल्थ डिपार्टमेंट आसा ताच्या आमच्या आमदारान आनी आमी तो आज रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन रेज केलो इशू आनी तेंच्यांनी ताबडतोब म्युन्सिपालिटीक म्हटलें की तुमी तांकां परत घेवचें पूण तेंचो इशू कसो आसलो की तेंचे पयशे दिवपाक जाय तांकां रेव्हेन्यू दिवपाक जाय तेंचे पयशे दिवंक जाय तेयी ते एग्री जाले तेंच्यांनी ऑनरेबल मिनिस्टर भगूश मंचरा तेंच्यांनी सांगलां तेंचे ड्यूज जे पयशे आसा ते तुमी फायल धाडून दिया पूण इमिडियटली एक्सपिडेट करता आनी म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट केला की मामलेदार कलेक्टराक तुमी परत घेवचे थंय म्हणून आनी तशेंच रेव्हेन्यू भवन बांदतले म्हणून तेंच्यांनी आश्वासन दिलां सेपरेट. मंत्री हांगा आयिल्लो आसा आनी जायते मुद्दे तांचे डिस्कस केल्ले आयज आसा. खरेंच बरें असले इश्यू जे आमचे पेंडींग आसता ते फाटले 3 म्हयन्यान जाले जाल्यार हेचो सुटावो जातलो. आयज आमचो मिनिस्टर बाबूश मोन्सरा सर जो आयज येयलो आनी खुबशे इश्यूज तेणी हातीन घेतले. मेन आमचो आसलो तो आमच्या हांगासून शिफ्टींग ऑफ मामलेदार आनी कलेक्टर तेच्या बद्दल आमी उलयले आनी आमी ताका प्रॉब्लमूय सांगलो बट ते आमचो सद्या आमचे थोडे पेंडींग इश्यू आसले पयशांचे पूण ते खंय तरी बंद करपाचे आनी एक्चुली सरांनी सांगलें अशें ना की ते आपूण येयलो सरकारच्यो दारी येवन जायना म्हणटा तो कामां जावपाक जाय
म्हणून तो म्हणटा आपणाचें हें आसा जेन्ना आपूण येतात की फुडें कामां जावपाक जाय म्हणून आपूण येयला हांगा अशें न्ही जालें आपूण येयलो आनी उलयलो आनी कांय जावंक ना अशें जावपाक जायना पूण बरी गजाल म्हणटा हांव सरकाराचें बरें म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सराचें बरें म्हणटा असले 3-3 म्हयन्यान जर आमकां तर इंटरॅक्ट करपाक दिलें कावन्सिलरांक आनी लोकांक आमच्या मुरगांवच्या जाल्यार आमचो खंय तरी सुटावो जातलो आनी बरे गोश्टी घडटल्यो You can take the resolution and tell us after we finish the remediation here and get the ground level there. Minimum तुम्ही 5 पुढे आम्ही डिस्कस करतले सीओ सांगता 5 टनाचे 5 टनाचे खंयी चलना प्रॉपर्ली मडगांव घातलो कांट वेट टिल दॅट टाइम सो ती वेट पेस्ट आसा पळय आहा ती सर आय सजेस्ट नाव तुम्ही उडोवपाक आयज एक मोठो म्हणजे प्रोग्राम आशिल्लो बाबूश मोन्सर हांगा आयला कितें म्हणजे मेजर इश्यूज डिस्कस जाल्ले हो एक फॉलोअप प्रोग्राम आसा आमचो सरकाराचो सरकार तुमच्या दारी म्हणून प्रोग्राम आशिल्लो ताच्या अंतर्गत प्रत्येक मंत्री एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन विजीट करता आनी खंयचे प्रॉब्लेम आसा पळय ताचे सोल्युशन्स दिवपाक पळयतालो ह्या हातूंत आज आमचो ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सरात आज आयिल्लो आनी ताणें आज कॉन्सिलरूय आशिल्ले बाकीचे पब्लिकूय आशिल्ली सो सगळ्यांनी आपापल्यो ग्रिवन्सीस सांगल्यो आनी म्हाका खूब उमेद जाता की खुबश्यो ग्रिवन्सीस म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन जो तांचो डिपार्टमेंट आसा तांचे कडेन आशिल्ल्यो त्यो ताणें हांगाच सोल्युशन्स दिल्ली आसा आनी दीस इज द होल कॉन्सेप्ट म्हणजे आतां तो येवन इमिडिएटली एक 10 प्रश्न रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे सुटावे जाले सो ह्या खातीरूच हो सगळे हो सरकार तुमच्या दारी हो प्रोग्राम जाल्लो फाल्यां ऑनरेबल UD मिनिस्टर येतलो सो फाल्यां म्युन्सिपालिटीचे कितें पळय इश्यूज आसतले तो फाल्यां एड्रेस करतलो फाल्यां आनी खंयचे इश्यूज आसा ते एड्रेस करतले अशें करून ज्या अर्थान हो संकल्पना घेवन ही स्टार्ट केल्या सरकार तुमच्या दारी म्हणजे हो गव्हर्मेंट जो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत पावप सो आज गव्हर्मेंटूच तुज्या दारान आयला तुजे ग्रिवन्सीस आयकपाक आनी त्या खातीर आयचो हो प्रोग्राम एक बरो प्रोग्राम जालो सुंदर प्रोग्राम जालो आनी ताची खुबशी सोल्युशन्स आमकां मेळ्ळी दाजी बाब खंय तरी एक मेजर मुद्दो दुसरो आशिल्लो म्हणजे जायते फावट मामलतदार ऑफिस आनी डेप्युटी ऑफिस रवींद्र भवनान आनी जायते फावट तांची डिमांड आशिल्ली रवींद्र भवनाची की तांकां खंय तरी शिफ्ट करचो एस्पेशली बिकॉज द AC स्टार्टेड वर्किंग नाव ताजेर आतां तांच्यानी डिसिजन दिलें ताजेर तुमची कितें प्रतिक्रिया आसा खूब बरें दिसता पळय रवींद्र भवन कित्या खातीर स्टार्ट केलां हें कलाकारां खातीर प्रोग्राम्स करपा खातीर आनी कितें करपा खातीर रवींद्र भवन आसा डेप्युटी कलेक्टर हांगा आसपाक जायना नाल्यार मामलेदाराचें ऑफिस हांगा आसपाक जायना आतां ते म्युन्सिपाल्टीन पयलीं आशिल्लें सो आमी जेन्ना सांगलें तांकां म्युन्सिपाल्टीन शिफ्ट करपाक म्युन्सिपाल्टीचो एक इश्यू आशिल्लो की तांचे ड्यूज आशिल्ले सो ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें तुमचे जितले ड्यूज आसा आपूण क्लियर करता आनी तांकां परते आसा ते घाल वीच द म्युन्सिपाल्टी इज एग्रींग सो ताजो सुटावो प्रॉब्लेम खंयच्या थंय जालो आनी रवींद्र भवनाक आपलो स्पेस मेळ्ळो आनी आज ते सुशेगाद आसता सो म्हाका दिसता ओवरऑल अ व्हेरी गूड कॉन्सेप्ट बरी संकल्पना घेवन ह्या सरकारान हो निर्णय घेतला आज आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर आज लोकां खातीर खूब धांवपळ करता आनी ती आज दिसून येता मंत्री आज प्रत्येक मंत्री आज 12 मंत्री आज 12 ठिकाणी आसात सो प्रत्येक जाण आपापलें काम करीत आसा आनी आमचो लिडर प्रमोद सावंत सर एक बरें काम करता अशें म्हाका दिसता लोकां पर्यंत पावपाचें आनी लोकांचे प्रॉब्लेम सुटावे करपाचो बरें हें आसा इनिशिएटीव segregate wet waste, they are complicated here because now rule is from 2016 you have to segregate dry and wet waste. And you have to collect segregated waste from all the household and make it Why don't we put them on different places? Because when we are